Good evening, friends. This is Vinita Atpekar along with my cameraman Gaja out here at the Cashew Apple Farm at Khasgar. Well, friends, we had a very warm welcome out here, and with this beautiful farm that we witness, it is so awesome to see that the cashews are being brought here, extracted, and is being taken further for fermentation, and we get the final product, the Goa's most wanted Feni, one of the favorites that we see, favorites of all the Goenkas that reaches overseas too. And here we have the king of Khasgar that has arrived at this with this very vehicle, and we can see the men unloading it. They bring these cashews from different villages around, and it's been unloaded and put in this very pond. Some of it has been put in the crusher, and as you can see, we have a lot of it been crushed and the waste has been collected this side, whereas the juice that has been collected and taken for the further process. मिस्टर रामकृष्ण मात्र तुमका एक विचारपद आशिले हे आता तुम्ही काजू हाडटा ते खंयचे गांवांतल्यान हाडटा नानोडा लाटोमर्सी हाडटा नानोडा हा उसप आहा म्हणजे ते गांवांसून हाडटा ते हे आता लोड तुमचो सांजचो आनी सकाळी येता काय फक्त सांजचो फक्त सांजचोच मेळटा सकाळची काय मेळना गेल्यार हे सांजचेच कलेक्ट करून हाडपाचे आसता म्हणल्यार इतले तुमचो लोड डेली कलेक्ट जातो जाता जाता हे वर्सा मातशें काजू कमी आहा कमी जाता नाल्यार भरपूर जाता काजू आनी डायरेक्ट तुम्ही सबंद ताका हांगा अनलोड करून हे क्रशरान घालता रे पुनेलान घालता पुनेलान घालता म्हणटा ते मळून सोप ते जर आसा तो हांगा पडप आनी ज्यूस थंय पडटा जर ते कलेक्ट जाता ते वेस्ट जाता ते मागीर तुम्ही किती करता ते आमी हे प्रेस मशीन आहा ते मशिनान घालप आनी हे पार्ट्स आहा तो सारको भितर वयता हांगा पर्यंत सगळो ज्यूस आहा तितलो भायर सरता तेजे सो आतां तुमी ते हांगा पर्यंत भरता हय भरता हेजे पर्यंत फूल भरता आनी तो प्रेस जाल्या पर्यंत सारको चुडून ते सकयल वचप उरलेलो ज्यूस सगळो आमकां परत मेळटा तो ते ऑलमोस्ट सकयल पर्यंत पावता आसतले हय हांगा पर्यंत पावता इतले फूल भरता ते प्रेस जावन इतले जावप ते सगळो ज्यूस हे आतां तुमचे जे प्रोसेस आसा ते फक्त सांजचेच सांजचेच आमचे हे साडे पांचा उपरांत सकाळी सकाळची कांय ना ते कांय ना सगळे काजू इतले मेळटा सांजचेच टायमार मेळप आमचो आनी साडे पांच उपरांत प्रोसेस मागीर लेट सुद्दां चलता Thank you.
टाकीशी दिसता म्हाका. सो हांगा कितें चलता? आमी वयर आतां मुठे हाडून घातले कोळमेन, थंयसून क्रॅश करून ते ज्यूस सगळो हांगा येता, तेजो रोस हांगा येता, आनी हांगा मागीर कलेक्ट करून आमी वयर फॉर्मेटेशनां घालता आनी वयर टाकी आसा आमची वयर आसता, हांगासून थंय वयता दिसता. हो सगळो रोस हो आतां. Here we are, yet another department, yet another section of Kaskar. Mr. Krishna, hanga tumhi ata kide kartat? To ata ami ros oilo press korun sakale illa hatakin dakale tumka ata to ros ata ami hanga dovarta ani to kusad galap char dis ani taka aikara kusna ami yard lele hajun to te bitar galun he karta taka ros char dis dovarta ani magi ami bate gita ata murpa pini marpa. Amongst us, we have one of the senior most staff of Kaskar, and he is going to brief us of how do they go about before we move and get the final product in our hand. So, tumche naav? Majhe naav Ramkrishna Shirodkar. Tumhi hanga kitle varsh jaun kaam asa? 16 varsh jale Kaskaran sun. Kaskaran tumhi 6 varsh jaun kaam asa. Machi ami machi maiti jaun ghetat. Ami itle varshani fakt launi mhanun fakt ek dance acho ek स्टायल आसा हें आमकां खबर आसा, पण लावणी म्हणून आनी कितें आसूं शकता, कितें आसा हांगा कासकारान लावणी म्हणून कितें, तें आमी आतां जावन घेतलें. मिस्टर रामकृष्ण आमकां मातशें म्हायती जाय हांगा. हेका म्हणटा भाण, हें तांब्याचें जावन आसता, आनी हें जें फुडें पण लावता तेका लावणी म्हणटा, ती मातयेची आसता. मातयेची आसता. आनी जेन्ना हांगा रोस घालतले आमी, भितर रोस घालतलो तो शिजता आनी मागीर तेजी उब हांगा येता आनी हांगा फेणी पडटा. तेजी ही लावणीन फेणी पडटा आनी हें तेका कुलींग दिवचें पडटा. हें सबंद म्हणजे 7 वरां हेका लागता दिसभर, आनी हें चालू दवरचें पडटा. हें गरम जावंक जायना, हें चालू दवरचें पडटा कुलिंगा खातीर. आनी हें हांगासर पेट्टा तें डिजलाचेर आमी ती चालू केल्या. पयलीं ती लांकडांचेर करी, पूण आतां आमी तें डिजलाचेर केलां. तें तुमकां मातशें मातशें सोंपें पडटा तशें केलां आमी. आनी पयलीं तेका सकयल सून दवरून आतां घालचें पडटालें उदक, तें आमी हें हें करून सोंपें केल्लें आहा आतां. म्हणजे दिसभर हें बसपाची गरज ना. उदक घालून हांगा जाय, दोन मनीस जाय पडटाले, दोन लावणी आसल्यार दोग जाण जाय पडटाले, म्हणून हें आतां आमी अशें करून तें सोंपें केल्लें आसा. Thank you.
गजा बाब हें तुमी थंयच्यान हांगा कितें घालता? हेतून आमी रस घालता, कितें काजूचो रस घालता. ते सोरो येयलो उपरांत ते आमी मागीर ते पुन्न भायर मारता. ते आतां पुन्न भरपाचें आसा तें पुन्न. ते मागीर फाल्यां आमी सकाळीं येतले आनी मागीर उजो घालतले हुंवार करून. सो अर्दे तुमी ते काडून दवरतात आनी उरिल्लें काम तुमी फाल्यां करतात? फाल्यां करता मागीर. आतां जावचें ना न्हू, आतां रात जाली न्हू. सो हांगा जावन आसा स भट्टी आसा, ही फक्त एकूच काबार जाल्ली आसा आनी पांच आसा ती चालू आसा. ते चालू आसा, ते आतां पांच फाटोफाट पांच पांच मिनटांनी ती जातली. पांच पांच मिनटांनी ही जाल्या उपरांत ती जातली, ती जाल्या उपरांत ती जातली, तिचे फाटोफाट जातले. सची सभट्टी तुमी बंद करुनूच भरून दवरता आनी मागीर वयता आनी सकाळी येवन मातीची आसा दिसता. हे सगळे मातीचे तयार केल्ले आसा, माती पासून. आनी हे मातीचीच करता न्हू, ते भाण हे काडचे पडटा न्हू ते मागीर. हे आतां सोंपल्या उपरांत, हे काजू सोंपल्या उपरांत मागीर ते काडचे पडटा. हे कितें मोराणें आसता ते वयर दवरपाचे, भरल्या उपरांत वयर दवरपाचे पडटा. वयर दवरले उपरांत ती उब येयले उपरांत ती बंद करपाक जाय. कितें माती लावन ती पायप पायप सगळे काडपाक जाय. ते मागीर ते मोराणें घालून ते घट करपाक जाय, कितें वाप भायर सरपाक जायना म्हणून. सो मिस्टर रामकृष्ण, हे म्हाका दिसता चुल्ल म्हणटात तुमी हांकां. म्हणजे ते भाण हे भाण भाणाक लागून ती चूल घातल्या, ती आमी सगळे माती पासून सगळे तयार केल्ली आहा आनी तेजेर बसयल्ली आहा. आनी थंय तेका कॉयल आहा भितर, हांगा रोस घातले उपरांत ते शिजता. हे आतां सबंदभर शिजता हांगा. हय, हे म्हणजे चार चार साडे चार वरां लागता आमकां रोस घातले उपरांत तेजो प्रोडक्ट इतलो जालो, फेणी इतले आयले. म्हणजे चार चार वरां ते प्रत्येक हेका लागता. आतां हे सबंदभर चालू आसता, एक ना जाल्यार एक किंवा चालूच आसता? चालूच आसता. आमकां रोस येता प्रमाणे ते चालू करचे पडटा. दिसा दोन फावटी करता, केन्ना तीन फावटी करता. आमकां प्रोडक्ट येता दोन दोन तीन तीन फावटी सुद्दां चालू दवरता. म्हणजे ह्या वर्सा मातशें काजू कमी आसा म्हणून ते. After that hot steaming weather from all those bhattis that side, here we are in the yet another section to the finale point. So Mr. Rama, mache ekda parat amka sangta te bhatti ami tumi kabar jaun magir hanga kide kartat ani ta final product kaso tayar jata. Bhatti mje ami pahil tha bhana asta amche te bhana jare pan te nali asta tamyachi pade te sagle ye korun mai coil te kam tamyacho basilla asta hanga bhai. Ho ata coil asta tamyacho coil asta. Kitne coils asat etun sagle so coil aha so bhana par mane ek ek bhana ek ek coil asta. Ek ek coil lagta ani te coil hanse na pheni pad bhar. ते आतां तुमचे फायनल प्रोडक्ट? हे फायनल, पूण ते पयलीं आमकां हांगा उदकूच तेका पळोवचें पडटा. तेका सारकें उदक थंड दिवचें पडटा, तेन्नाच तो सोरो सारको येतलो. नाल्यार सोऱ्यान डिफरंट चेंज करता, दिसा दोन फावटी तर चेंज करचेच पडटा. म्हणजे बाटी पेटता ते प्रमाणे तें उदक चेंज करचें पडटा. चड दोन फावटी बाटी चालू केल्यो दिसानसून जाल्यार तीन फावटी उदक चेंज करचें पडटा. कित्याक जितलें थंड उदक येता तितलें तें बरें येता, तितलें बरें जाता, बरें जाता. ओके, सो हे आतां तुमी कंपलसरी तीन फाटी चेंज करता? तीन चार फाटी चेंज करता. अशी केन्ना जाता की हे चेंज करना? तशें ना, चालू करता केन्ना करना. गरम शें आसा ना तितले, ना चड गरम ना. लूक वॉर्म म्हणटा तुमी हेका? आनी तेच गरम आसा ते मातशें वयरूच आसतले, पोनाक आसचें ना. पोनाक थंड ना ते, पोनां थंड तो आतां कॉयल दिसता पळय न्ही, ते कॉयला कडेन गरम जावंक जायना उदक. तेजे वर गरम जाल्यार जाता, तितले गरम जाता तितले काडटा. आनी उडयतात करता ते वयर. आतां कोळमे कडेन पळयल्ले आहा, टाकी आहा आमची, ते बंद करून दवरले. कितें कचरो बिचरो ना पडून ना जावपाक लागून तेच उदक वयर वचप. दुसरे दिसा ते थंड करता, परत सकयल हाडटा. Let us now enter to the bottling department where the product is finally brought and serviced to us in different bottle sizes.
ही जावन आसा आमची कास्काराची प्रोडक्शन टीम आनी हांगा आमी पळयतात हाव द फायनल प्रोडक्ट भायर सरता तें एंड हाव दे आर हेल्पींग अस पॅकेजींग इट इन डिफरंट सायजीस. दीस इज द फायनल प्रोडक्ट दॅट्स बीन पॅक्ड एंड ऑलरेडी रेडी एंड सेट फॉर डिस्ट्रिब्युशन. ही इतली जणां हांगा काजकारां कामाक आसता. हय. तुमी हांगा काम करतात? हय. कितलें वर्स जालें तुमी हांगा काम आसा? 10. 10 वर्स जालीं तुमी हांगा आसात. तुमचें नांव? सुधा गांवकर. सुधा गांवकर. सुधा, तुमी खंयच्यान येता हांगा? अडवलपालच्यान. अडवलपालच्यान. आनी तुमकां कितें दिसता हांगा काम करपाचें? तुमगेलें कशें एक्सपिरियन्स आसा? बरें दिसता? कशें? बरें आसा. Along with us, we also have one more staff right here. And she's been working here past 5 years. Her name, what's your name? Anupa Bendekar. Anupa Bendekar. तुम्ही काजकारान 5 वर्सां काम आसा. खंयच्यान येता तुम्ही? हांव इब्रामपूरच्यान. हां? इब्रामपूर पेडणेम. इब्रामपूरच्यान तुम्ही येता. तुमगे हांगा एक्सपिरियन्स काम करपाचो एक्सपिरियन्स कसो आसा? बरो आसा. हांगा सगळें आसा. हांगा अरेंजमेंट वगैरे सगळें आसा. तुम्ही आतां सबंद तुम्ही हांगा पळयतात फ्रॉम ते बॉटलान घालून ते सेपरेट करतात ते सगळें तुमीच पळयता? हय. म्हणजे सगळें वाटप अशें आसा. सगळें एक तुमचें टायमींग आसता हांगा वाठा भशेन. एक ते फिलिंगेक गेले की मागीर बॉटलींग चेंज जावन मागीर कॅपिंगाक येता. कॅपिंगाक येवन मागीर सिलींग येता. सिलींग येवन मागीर बॉटलींग आसता. बॉटलींग हांगा मशिनान बॉटली घातले काय मागीर मशीनान एक आसता मेंबर. मशिनान हांगा एक आसता मेंबर बॉटली काडपाक जाय. आनी थंय आतां सगळीं मशिनां बी तुमीच ऑपरेट करतात? हय, आमी सगळीं जाणां ऑपरेट करता. सो तुमकां हांगा दवरल्यार किंवां थंय दवरल्यार किंवां थंय उबे रावल्यार तुमकां खबर म्हणजे तुमकां सगळें खबर आसता? हय, सगळें खबर आसता. हें आतां 5 वर्सांनी तुमी शिकलां. हय. ओके, हें आतां तुमी पॅक करचे पयलीं टेस्ट करून दवरतात? आमी टेस्ट करना. आतां तुमी आतां हें प्युअर आसा इतली प्युरिटी म्हाका कशी दाखयतली लोकांक? प्युअर आतांच आमी दाखयता न्ही. बोट घालता आनी बोटाक उजर लावन दाखयता तुमकां. आतां पळोवया तुमी कशें करतात तें. Oh, you can see the purity as witnessed by all of us out here. He pele ji asa tika bot budan ujay lailo pran tik bot je kaale jata kaale pattale ti feni fail ani he je bot tasse utle ti feni sarki amchi feni powerful asa ki ani bari aha ti ekon sang shakana fail munun. All right, so here I get the final product of the Kazkar right in my hand, all ready and set to be served. As you can see, we have this very beautiful product been packed in several packaging. We have so many bottles with different packages. How we witnessed the Kazkar as we began right from all those different rooms that we went through, from production to bounding to something called Lavni, which I can never forget about. That's something new that I have learned at this venue. And the bhattis, the takis, the storage tank, and the final. Here we have the man holding the Kazkar in his hand. So ladies and gentlemen, let us not waste the time. Let us not waste this summer and proceed. Open this beautiful bottle. Let's take a sip of Kazkar. This is Vinita Arpaikar for Prime TV Goa. Thank you.